Hello my YouTube family, कशा आहे तुम्ही? सगळी बरी आहे न्हू? बरे भाशेन राव. आयज तुमकां लसूण आलें पेस्ट दाखयता, रेसिपी दाखयता. मीठ, साखर, लिंब्या रोस आनी तेल. आतां स्टार्ट करता. आतां पयलीं लसूण घालता. लसूण हांवें डायरेक्ट सोलयला. तापलो उदकान घालना ना म्हूण तव्याचेर गरम केलें ना. डायरेक्ट नॉर्मल सोलयला. आता आल घालता. आल हांवें सोलिला आनी धुयला आनी कुशिला आनी मागीर कातून घेयला. आता मीठ घालता. आता साखर घालता. तेल घालता. 2 स्पून तेल आहा आनी 2 लिंबू घेयलाय आनी तो ज्यूस काडला. 2 लिंबू. आता मिक्सर मारता. आता मिक्सर मान जालो तो ओपन करता. हे भाशेन वांटपा जायो. बरो धवो जाता. हळद बी कांय घायलना, हळदी पावडर बी. आता बोलांक काडटा. आता बोलांक काण घेयलो आनी आतां विदरां भरता. आनी हांवें आलें घेयलोलें पाव कील आनी लसूण घेयलोली पाव कील. आतां बॉटलान घालता. आनी हो पेस्ट फ्लावा सयत घालपा जाता. तुमी ट्राय करा हे भाशेन. आनी फ्रिजान दवरे. कितलो तेंप वता हो. आता विद्र बंद जालो. रेसिपी तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय, फॉलो कराय. तुमी मुगेलो व्हिडिओ चोयताय म्हाका बहुत दीस जाता. हेच भाशेन म्हाका आदार कराय, फॉलो कराय. थँक्यू. सदांच मोग आसूं.